जय हिंद तुमकां सगळ्यांक येवकार। आयज हो व्हिडिओ काडपाचें कारण म्हटल्यार ही कंप्लेंट हांवें काल दिल्या, म्हणजे 17 तारखेक 17 ऑगस्ट 2026 आनी दिल्या कोणाक SP क्रायम आनी बाकीचे डिपार्टमेंट जे आसा पळय 7 चीफ मिनिस्टर, चीफ सेक्रेटरी, डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलीस, डेप्युटी इन्स्पेक्टर जनरल ऑफ पुलीस, त्या भायर SPCA सेक्रेटरी, त्या भायर विजिलन्साकूय दिल्या, डायरेक्टर ऑफ विजिलन्स, अशी करून हे टोटल 7 हांकां कंप्लेंट दिल्या। आनी कंप्लेंट दिवपाचें कारण म्हणटा बरें इंटरेस्टिंग आसा। हे म्हजें नांव आत्माराम दिगंबर गडेकर, हे काय हँडरायटींग म्हाजें न्हू। अशी टोटल 7 लेटरां म्हाज्या नांवान पोस्ट केल्या म्हापशेसून। ही लेटरां आहा ती 16 तारखेक 15 काय 16 तारखेक पोस्ट केल्या म्हापशेसून, कळ्ळें। आनी हे डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलीस, हे SP नॉर्थ तेका धाडला, आनी हे डेप्युटी इन्स्पेक्टर जनरल ऑफ पुलीस परवरी पणजे हे तेका धाडला। त्या भायर ही 4 लेटर हितून एक CMकूय धाडला लेटर, हे 27 तारखेक धाडला। हे चीफ सेक्रेटरीक धाडला, ते बीन 27 तारखेक धाडला, ह्या म्हयन्यान, फाटल्या म्हयन्यान 27/7/2026 धाडला। हे स्टेट विजिलन्स म्हणजे SPCA आनी एक लेटर आहा, 2 लेटर आहा। हे डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलीस आनी हे डेप्युटी आनी जाले, हे लेटरां जाली। आतां हितून हांवें म्हाका 4 तारखेक पणजेसून क्रायमाकसून एक वायलस येयली की तुका आमी इन्क्वायरीक आपयला म्हणून, तुवें कंप्लेंट दिल्या पळय ती इन्क्वायरीक आपयला म्हणून। 5 तारखेक तेंच्यांनी आपयलो, 5/8/2026 सकाळी 11 पूण म्हाजें काम आसलें तेका लागून हांव थंयसर पावूंक ना। हांव 6 तारखेक गेलो आनी म्हाजे कडेन कितें एविडन्स आसलें ते घेवन गेलो हांव, पोस्ट कार्डा बिडा, आनी ती ओरिजिनल कितें पोस्ट कार्ड येयल्ली ती हांवें तांकां सबमीट केली। म्हणजे एक्नॉलेजमेंट येता पळय, म्हणजे तुजे कार्ड तांकां पावले म्हणून ती कार्डां म्हाजे कडेन येयल्लेली घरा कडेन, कारण एड्रेस त्या लेटरांचेर म्हाजो घातलेलो आहा, कळ्ळें। तेका लागून ती कार्डां म्हाका येयली आनी हांवें पोस्टमॅनाक विचारलें ही म्हाका कसली कार्डां येयल्या। पोस्टमॅनान म्हाका सांगलें की तूं पळय जेंकां पोस्ट धाडला ती तुका रिटर्न तांकां पावली म्हणून तुका कॉपी येयल्या। हांव शॉक जालो, अरे म्हटलें हांवें पोस्टानसून कसली कार्डां धाडूंक ना, रजिस्टर आयडी कोणाक धाडीत ना हांव। म्हाजो फ्रेंड जो आसा पळय तोच सगळे हितूनी ऑफिसांनी वयता, डॉक्युमेंट कलेक्ट करता, तांकां लेटरां सबमीट करता, नाल्यार केन्ना तो नासतना हांव तरी वयता। पोस्ट कार्डान धाडपाची म्हाका कसलीच गरज ना। आनी तेन्ना व्हेरीफाय केलें तेंच्यांनी, क्रायमान जेन्ना म्हाका आपयलो 6 तारखेक, तेन्ना हांव गेलो आनी तेंचो आर्टिकल नंबर जो आसा पळय रजिस्टर आयडीचेर तो हांवें व्हेरीफाय केलो जाल्यार ही डिटेल तेजी 27 तारखेक बुकींग जाला म्हापशा पोस्टान आनी 28 तारखेक पणजे हेडक्वॉर्टर्सान पावला हे लेटर। आनी 40 रुपीज पेमेंट केला पळय, 40 रुपीज म्हणजे एका कार्डाक 40 रुपीज, आनी एक जण 46 मिनटान ते ट्रान्जॅक्शन आसा म्हापशा पोस्टान। तेका लागून आतां हितूंतली इंट्रस्टिंग गजाल सांगता तुमकां हांव। हे लेटर जे आसा हांवें कसलीच लेटरां करूंक ना। हे लेटर क्रायमा जो कोण तरी PSI आहा पळय तेज्या अगेन्स्ट कंप्लेंट घातल्या। ही हांवें घालूंक ना, म्हाजें नांव यूज करून आनी कोणी कंप्लेंट घातल्या। तेंचो कितें तरी स्वार्थ आसतलो तितून, कितें तरी उखलपाक तेंचे कडल्यान सेटल करता म्हणून, कळ्ळें। हें आतां आमकां कळोन येयलें। हेच्या पयलीं अंजुनाय म्हाज्या नांवान अश्योच कंप्लेनी घातलेल्यो, ते हांवें तांकां लेटर दिल्लें की हांवें ते कंप्लेनी दिवंक ना म्हणटकूच आतां हे अंजूनचें लिंक आनी हें आतां म्हापशेचें लिंक हें एकूच आसूं शकता असो म्हाका डावट आसा। आनी तेका लागून ही जी गुगल पे आसा पळय ते क्रायमान कितें तरी व्हेरीफाय केले जाल्यार तो असे लिंक सापडला की
तो ऑफिसाचो खंयच्या गव्हर्मेंट ऑफिसाचो ड्रायव्हर कळ्ळें. आता तो पुलिसेचो आसूं शकता. म्हाका स्ट्रॉंग डावट आसा की तो पुलिसेचो ड्रायव्हर आसतलो, आसूंकूय शकता. तेज्या कोणी तरी बॉसान ताका धाडला आसतलो दिवन लेटर, बाबा हे घाल व्हरून म्हापशा पोस्टान, आनी ऑफिसरान सांगतकूच ताका ते घालचेच पडटा, ताका ना म्हणूंक शकना तो. आनी हे एकल्याचें काम न्हू, ही कॉन्स्पिरन्सी आहा, क्रिमिनल कॉन्स्पिरन्सी म्हणटा पळय ती हांवें सेक्शनाय लायलेली आहा. ही म्हाज्या नांवान फेक कंप्लेनी घालून हे कितें तरी पयशे उखलपाचो हेंचो प्लान आसा, म्हणजे सेटल करता म्हणून आमी ताका सांगता आनी सेटल करता. म्हणटूच ह्यो अश्यो कंप्लेनी हे तर घालूंक लागले ऑफिसरूच, जाल्यार पुलीस डिपार्टमेंटाचेर कोणाचोच विश्वास उरचो ना. आनी असले ऑफिसर पुलीस डिपार्टमेंट उपकारना, तांकां डायरेक्ट घरा धाडपाची गरज आसा. कळ्ळें. आमकां आनीकूय न्यूज कळ्ळा की कालूच क्रायम ब्रांचान वायलन्स धाडल्या आनी कोणी गुगल पे कोणी केल्ले पळय ताका क्रायमान आफयला आनी तो आयज क्रायमान बसलेलो आसा. हांव मागता सीएमा कडेन बीन हेजेर एक्शन जावपाक जाय, कारण सीएमा कडेन होम डिपार्टमेंट आसा आनी ताका लागून ही जी लेटरां म्हाज्या नांवान सगळे पुलिसाक धाडटा, सीएमाक धाडटा, हें कितें चल्लां हें? हेजेर कितें तरी एक्शन जावपाक जाय, नाल्यार हांव कसोच उगी रावचो ना. ही लेटरां हे लेटर जे आसा पळय हांवें सगळीं सेक्शनां घातलेलीं आहा. कळ्ळें. सेक्शन 61, 217, 316, 319, 315, 335, 336, 336(3), 336(4) आनी 356 ऑफ BNS ही सगळी सेक्शनां घातलेली हांवें. ह्या सेक्शनाचेर ते गणित ही जी कंप्लेंट जी आसा पळय ती सारकी बसता, कारण ही फॉर्जरी आहा, थेफ्ट आहा, म्हाजी नांवाची बदनामी आहा, डिफॉमेशन आसा. हे अशें तर करूंक लागले जाल्यार हांकां हांव सोडटलो कित्याक? तुमकां नालायकांक मातूय अक्कल ना. तुमकां ते क्रायम करूंकूच जाय जाल्यार गुगल पे कित्याक केले? गुगल पे कित्याक केले? तुम्हीच क्रायम धरतात, डिटेक्ट करतात आणि तुम्हीच अशें करतात. हांव चड शिकोवंक ना, पूण हांव तुमची सगळी पाळामळां जाणा आतां. फायदो कितें तुमचो? शिकोवन फायदो कितें? गोवान तुमचें शिक्षण आतां. हेजेर स्ट्रॉंग एक्शन जावपाक जाय. हे डिपार्टमेंटाचो तर पुलिसेचो इन्वॉल्व आसा हितून, हांव कसोच सोडचो ना आनी कोणाकूच सोडचो ना. म्हाका डावट मारता हितून 3 ते 4 जाण आसात. कळ्ळें. हांव ते सायजीनूय कशें कितें आहा तेंय सांगूंक शकता. हेजे एक लिंक सापडला म्हणटकूच हे 3 जाण बाकीचे कशे दिसतात, कशे आहात पळय तेंय सांगूंक शकता हांव. कळ्ळें. तुमचे कडेन परफेक्ट क्रायम हो केन्नाच जावचो ना. तुमकां खापरेश्वर देव आहा पळय तोच दाखयतलो हांगासर. कळ्ळें. आतां हांव कोणाक म्हणटा पळय खापरेश्वर देवाक लागून ते कोणाक ते कळ्ळें आसतलें. ओके. ताका लागून हो व्हिडिओ जाता इतलो व्हायरल करया आनी धुमाकूळ घालया सगळ्याक. ओके. जय हिंद, जय गोवा.